सनबर्न फेस्टिवलाच्या पहिल्याच रातीक वांटेकार जाल्ल्या दिल्लीच्या एका तरणाट्याक मरण। सनबर्नाचे सुवातेर तो बेशुद्ध पडले उपरांत ताका म्हापशा हॉस्पिटलांत व्हेल्लो, थंय ताका मरण आयलें। धारगळचे वादग्रस्त सनबर्नात पहिल्याच दिसा वांटेकार जाल्ल्या दिल्लीतल्या तरणाट्याक मरण आयला तो दिल्लीतलो 26 वर्सां पिरायेचो करण कश्यप। ताका सनबर्नाचे सुवातेर मरण येवंक ना, तर म्हापशेच्या विजन हॉस्पिटलांत व्हेल्ले कडेन तो भायर पडलो। ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसी बांबोळे धाडल्या। कांय मिडियांनी ही बातमी प्रसिद्ध केल्या उपरांत गोंय पुलिसांनी अधिकृत म्हायती उपरांत जाहीर केली। दिल्लीतले हे 26 वर्साच्या तरणाट्याक कशें मरण आयलें हे पोस्टमॉर्टम अहवाला उपरांतूच स्पष्ट जातलें। पुलिसांनी दिल्ल्या प्राथमीक म्हायती प्रमाण हो तरणाटो आपल्या इश्टांसयत सनबर्नात वांटेकार जाल्लो। सुमार रातच्या 9:15 वरांचेर ताणें शुद्ध सोडली, उपरांत ताका हॉस्पिटलांत व्हेल्लो। This particular issue जो पडा सनबर्ना आमी रेज केला असेंब्ली इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू आणि म्हाका दिसता there has to be a very serious inquiry into this by the government. The government should not be hand in gloves with certain blue-eyed boy agencies of this government. This is a very, very serious issue. We had raised it, and whatever we raised is turning into reality. आमचेर 100 करोडाची defamation case घातली. They tried to stifle our voices. But you see the reality today. What is the cause of this death? What did this boy consume? Whether what he consumed was legal or illegal. These things needs to be probed. Goa is getting a bad name. And such type, आमचे कल्चर न्हू, हे गोंयकारांचे कल्चर न्हू. आनी हो सरकार कारणीभूत आहा हें करपाक. In the name of festivals, they promote such type of things. And whatever म्हाका दिसता हांवें सांगिल्ले ते भाशेन a thorough probe needs to be done. And whoever is responsible, criminal cases have to be registered on these people. And they have to be done very strictly. Otherwise, प्रत्येक जेन्ना इसले इव्हेंट जाता त्या वेळार if there are deaths, causes of death, why was he taken? He was taken in an intoxicated state. Whether he was under influence of any substance are questions I believe under post-mortem I'm called there. But I hope there has to be a thorough probe and the guilty have to be booked. Because if this is happening to the youth, today it can happen to anyone. It can happen to anyone's children as well. So a thorough probe and criminal cases have to be booked if they are found guilty. सनबर्न ही घटनाच मुळी दुःखदायक अशासाठी की गोव्याची आम्ही एंटरटेनमेंटच्या नावान गोंयच्या पवित्रतायेची ध्वजा उडयतात आणि पेडणे सारको तालुको आजवर या अशा सगळ्या गोष्टींपासून पयस असतो. त्या तालुक्यात सनबर्नच्या रूपान आम्ही परत एकदा वाईट मार्गाचेर वचपाक लागले. अशा परिस्थितीत एखाद्या व्यक्तीचे थंय मरण जावप कारणां कितें ही सोदची पडटलीच. पण तो आवाजान तें जालें काय कितें की त्या ठिकाणी मेळणाऱ्या दारू समान नशेमुळे झाले, ड्रगमुळे झाले, ते सरकारान अगदी स्पष्टपणे जनतेक सांगचें पडटा. आणि हा एकंदर प्रकार जो आसा गोव्यात कशा प्रकारचं टुरिझम जाय ह्या संदर्भात विधानसभेन सगळ्या 40 आमदारांनी मिळून चर्चा करून गोमंतकीयाची अशी एक खास विचारधारणा प्रस्तुत करपाक जाय. टायम आयलो आसा. गोव्यात आमी दर्यान बुडोवपाक भायर सरल्यात. एक अर्थकारणांतलो अत्यंत तेजोमय असो अध्याय बरोवंक पळयतात की वेगवेगळ्या व्यसनान आमी गोव्यान बुडोवंक इच्छितात हें एकदां स्पश्ट जावपाक जाय. गोवा स्वतंत्र जाल्या उपरांत विलिनीकरणासाठी प्रयत्न जाले, नंतर वेगळ्या राज्यासाठी प्रयत्न जाले आणि सगळ्यांनीच एकमुखान हे राज्य वेगळे राज्य म्हणून रावचे आणि देशांतल्या इतर राज्यांतले एक उत्कृष्ट राज्य जावचे ह्या भावनेंतल्यान आमी हें राज्य स्थापन केलें. परंतु त्या कल्पनेक सुरुंग लागला. ही कल्पना नेस्तनाबूत करण्याच्या मार्गाचेर सरकारांच्यो पावलां पडत रावल्या.
म्हणून ह्या एकंदर घटने बद्दल खेद व्यक्त करीत असताना आता तरी निदान धडो घेऊन सरकारान कशा प्रकारचो टुरिझम जाय हे जनतेक आणि जगातल्या लोकांक हे फक्त गोंयकारांकच सगळ्याच लोकांक क्लियरपणे सांगचें अशी माझी नम्र अशी विनंती आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.